तो डेव्हलप जातलो. बंगी जंपिंग म्हणजे आम्ही बरेचदा म्हणतात की पैसे दिवपाचे आणि उडकी मारपाची. म्हणजे ती जंपिंग उडकी मारपाक म्हाका दिसता तरी 5,000 तरी भरचे पडटा. रिस्क कितें पण बरेच लोक ॲडव्हेंचर टुरिझम पळोवपाक येतात. वयर वयर उडकी मार दिसाक 50 मिनटाच्या माध्यमांतल्यान. कारण ह्या देशा भितर आमी एज्युकेशन दितात. पण एज्युकेशन दिता आसतना सुद्दां आसत जाल्यार त्या मनशाक नोकरी मेळपाक बरें पडटा. म्हणजे आज आमी मोपा एअरपोर्ट पळयतात. मोपा एअरपोर्टाचेर जर नोकरी जाय आसत जाल्यार स्कील जाल्लो भुरगो आसूं जाय. थंय जर एखाद्या एअरलायन्सान काम करूं जाय जाल्यार तो भुरगो आसूं जाय. हॉटेल मॅनेजमेंट केल्लो भुरगो आसूं जाय. आनी म्हणून देशभरा भितर सरकारान ठरयलें की वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान गोंयचे यूथ जे आसात, यूथ किंवा युवती ज्यो आसात तांकां अप्रेंटिसशीप ट्रेनिंग जी आसा ती तांकां दिवंक जाय. आनी म्हणून स्कील डेव्हलपमेंटाच्या माध्यमांतल्यान एक 1.6 करोड यूथ जे आसात हांकां तातूंत जोडले गेले. आनी हे जोडले गेले नंतर इंडस्ट्रीक जें एज्युकेशन जाय अशा पद्दतीचें एज्युकेशन तांकां दितकच तांकां नोकरी दिवपाचें काम जें आसा तें ह्या सरकारान देशभरा भितर केल्लें आसा. तुमी आज पळयात आमकां कदाचित एकदां वायट दिसता आसलें की आमकां जाय तोच भुरगो जायना नोकरेक. पण आज जर तुमी पळयलें आसत गेल्या वर्सभरा भितर जो गोवा पब्लीक स्टाफ सर्वीस सिलेक्शन कमिशन जें गोंयांत केलें ताचे भितर जर रिक्रुटमेंट पळयली जाल्यार आज आरोप जायना कोणाचेर. आज कोणूच म्हणना की कोणाक पयशे दिवचे पडले. पूण एखादो हुशार भुरगो जो आसा तो हुशार भुरगो आज डायरेक्ट रिक्रूट जावपाक लागता. देशभरा भितर अश्यो सादारण 11 लाख नोकऱ्यो ज्यो आसात केंद्रा भितर त्यो वेगवेगळ्या हातूंतल्या वेगवेगळ्या खात्या भितर डायरेक्ट रिक्रुटमेंट जी आसा कोणाचोच वशिलो कोणाक पयशे न दिता हे ट्रान्सपरंट वेन आज सबंद देशभरा भितर नोकरी दिवपाचें काम हें आज सगळ्या हातूंत केल्लें आसा. आनी म्हणून वेगवेगळ्या इनोव्हेशनच्या माध्यमांतल्यान 2.5 कोटी लोक भुरगे जे आसात हांचे देशभरा भितर तांकां जॉब क्रिएट करपाचें काम आज देशभरा भितर केल्लें आसा. आनी म्हणून वेगवेगळ्या गोंय देशा भितर आमच्या मेडिकल कॉलेजी आसात त्यो तेची वाड जाल्ली आसा. आनी म्हणून मेडिकल जे शिकणारे भुरगे जे आसा त्या भुरग्यांक सुद्दां मेडिकल सीट हे वेगवेगळ्या हातूंतल्यान दिवप हें सुरू आसा. आनी जो भुरगो हुशार भुरगो जो आसा ताका पयशे चड न भरता सुद्दां आज एखादो यूथ जो आसा तो यूथ आज बऱ्या तरेन फुडें वचपाक शकता. ताका मेडिकल किंवा प्रोफेशनल शिक्षण जें आसा हें शिक्षण ताका मेळपाक शकता. आनी म्हणून नरेंद्र मोदीन ठरयलें की माय भारत मेरा युवा भारत हें प्लॅटफॉर्म तयार केलें. तर आमी राजनिती जेन्ना करतात आनी त्या प्लॅटफॉर्माची जी गव्हर्निंग बॉडी जी आसा त्या गव्हर्निंग बॉडीचो हांव एक एज अ खासदार म्हणून हांवूय त्या गव्हर्निंग बॉडीचो एक मेंबर आसा. कारण आमी त्या हातूंतल्यान वेगवेगळ्या देशा भितर ज्या भुरग्यांचो संबंद राजकारणा कडेन ना अशा भुरग्यांक एट्रॅक्ट करून ह्या भुरग्यांक राजकारणा कडेन हाडप तांकां वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान नरेंद्र मोदी बरोबर अटॅच करप आनी त्या भुरग्यांक जर तेंचे विचार म्हटले आसत जाल्यार त्या भुरग्यांक इनडायरेक्टली ह्या भारतीय जनता पार्टी भितर जोडून घेवपाचें काम आज वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान माय युवा भारत ह्या माध्यमांतल्यान ह्या प्लॅटफॉर्मांतल्यान आज आमी पळयतात की वेगवेगळे भुरगे इंटलेक्च्युअल अशे भुरगे ह्या माध्यमांतल्यान आज जॉयन जायत आसात. आमी पळयतात की देशभरा भितर एक वाटेनच्यान म्हणटात आमी की मेडिसीन जे आसा तें वाडत आसा. पण हे मेडिसीन जे आसा हे गरीब मनशाक सुद्दां परवडूंक जाय म्हणून तेंच्यांनी ठरयलें की जन औषधी केंद्र वेगवेगळ्या राज्या भितर जन औषधी केंद्राच्यो फार्मासी सुरू केल्यो. आनी ह्या फार्मासी भितर एखादी मेडिसीन म्हळ्यार रेग्युलर घेवपाक लागणारे वखदां म्हणजे डायबिटीक आसत प्रेशर आसत किंवा आनी बाकीच्यो व्याधी ज्यो आसात ताचे भितर रेग्युलर आमकां जे टॅबलेट घेवचे पडटात हे जर आमी नॉर्मल वचून जर फार्मासी भितर जर घेतले आसत जाल्यार ती 100 रुपयान स्ट्रीप जर पडटा आसत जाल्यार जनऔषधी केंद्रान जर घेतली आसत जाल्यार ती आमकां 20 रुपयान मेळटा. जेणे करून आमी सेवींग जें आसा हें सेवींगूय भितरल्यान करपाक मेळटा. आनी गरीब मनशाक जो आसा तो सवाय भितर ताच्या भितर तांकां हें मेडिसीन घेवपाक मेळटा. आनी म्हणून देशभरा भितर सादारण 16,900 मेडिसीन जी आसा जनऔषधी केंद्रां ही गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी सुरू केली आनी वेगवेगळ्या शहरा भितरूय तांच्यांनी ही औषधां जी आसा औषधी केंद्र जी आसा ही सुरू केल्ली आसा. आमी सदांच म्हणटात की रिजर्वेशन जे आसा हे केवळ OBC आसत ST आसत SC आसा हांकां मेळटा. पण एखादो जनरल मनीस जर आसत जाल्यार ताका हे रिजर्वेशन मेळना. पण तो गरीब मनीस आसा आनी म्हणून नरेंद्र मोदीच्या सरकारान ठरयलें की गरीब मनीस जर आसत जाल्यार तो सुद्दां ह्या माध्यमांत फाटीं उरूं जायना. म्हणून इकॉनॉमिकली विकर सेक्शनाच्या माध्यमांतल्यान 10% रिजर्वेशन एडिशनल म्हणजे जे एक्च्युअल रिजर्वेशन आसा तें न दुखयता तेंचें रिजर्वेशन तशेंच दवरून जनरल कॅटेगरींतलो जो मनीस आसा ताका रिजर्वेशन दिवपाक लागून 10% रिजर्वेशन हें सुद्दां नरेंद्र मोदीच्या सरकारान ह्या देशा भितर तांच्यांनी लागू केल्लें आसा. 1 नेशन 1 इलेक्शन हें चालू आसा अजून तें जावना.
पूण तें करपाचें काम नरेंद्र मोदीचें सरकार केंद्राक करत आसा. ह्या देशा हाच्या भितर आमी पळयलें की BJPच्या हातून आनी काँग्रेस हातून फरक कितें. आमी सदांच म्हणटात आमी एकच न्ही, आमची एक वेगळी आयडियोलॉजी आसा. आज म्हाका दिसता की खंयचीच पॉलिटिकल पार्टी नांवां काडटा तितलेच लोक आपयता तितलेच येवन हांगा बसता अशी खंयचीच पार्टी करपाक शकना. हे केवळ भारतीय जनता पार्टी करपाक शकता. आनी त्यामुळे आमची आयडियोलॉजी कितें आसा तर आमची आयडियोलॉजी आसा डेव्हलपमेंट टू अंत्योदय तत्व. भारतीय जनता पार्टी जी स्थापन जाली ती खंयच्या तत्वार जाली. आमचें म्हणणें आसा की आमी सरकार आमी बरें केन्ना म्हणटाले. आमी ज्या वेळाचेर सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक सरकाराच्यो सुविधा दिवपाक शकतले, सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक ह्या देशांतलो प्रत्येक विकासाचे आमी सहभागी करून घेतले, अशा वेळाचेरच म्हणटले आमी की आमी बऱ्या तरेन सरकार करपाक शकले. ही आमची आयडियोलॉजी आसा. आमची आयडियोलॉजी आसा ती अंत्योदय तत्व. ह्या समाजांतलो शेवटचो व्यक्ती हे आमचें तत्व आसा. तेंचे काँग्रेसचें कितें आसा, पॉलिटिक्स ऑफ एपिजमेंट, मताचें राजकारण. मतां आपल्याक कशी मेळटली, आमी मतां मेळटली जाल्यार मायनॉरिटीचे लाड केले जाल्यार मतां मेळटली. हे एपिजमेंट पॉलिटिक्स भारतीय जनता पार्टी करना. आमचें जें आसा कल्चरल नॅशनलिजम, आमच्या ह्या देशा भितर जो कल्चरल जो आसा तो आमी लिपोवपाक शकना. आज पुरुषां पेक्षा महिला हे सुबेज आसा. आनी एखादो देश भक्कम आमी केन्ना म्हणटात ज्या देशा भितर महिलांची संख्या जेन्ना जास्त आसता. इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल ह्या माध्यमांतल्यान दिव्यांग भाव आनी भयणांनी आसा ह्या भुरग्यांक सुद्दां दिसूं जायना की आमी कोण तरी वेगळीं आसात. आमी सुद्दांच ह्या रेग्युलर लोकां भितरले घटक आसात हे तांकां दिसूं जाय. तो आत्मविश्वास वाडपाक जाय म्हण गोंया भितर इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल जशें फिल्म फेस्टिवल एक्टरांचे जे करतात तशें दिव्यांग भाव भयणीचे जगांतल्या सगळ्या राष्ट्रांतलीं भुरगीं ही एका जाग्याचेर गोंयांत येतात, आपले विचार शेअर करतात आनी डिग्निटी जी आसा वेगळ्या पद्दतीची ही आज ह्या भुरग्यांक मेळपाक लागिल्ली आसा. आनी सगळ्यान म्हत्वाचें हांवें तें सांगलें की गोंय हे आमचें अशें राज्य आसा, धाकटें जरी राज्य असलें आसत जाल्यार ज्या राज्या भितर लोकांक एक वेगळेपण दिसता, लोकांक बरें दिसता अशें हें राज्य आसा. आनी ह्या राज्या भितर आमगे एक व्हडलो अचिवमेंट जर आज आमचो कितें आसत जाल्यार 100% लिटरसी. ह्या गोंया भितर 100% एज्युकेटेड लोक जाल्ले आसा. आज आमचे कडेन अंगुठा छाप कोण ना, पयलींच्या जाणटे जर सोडले आसत. प्रत्येक जण आपलें नांव बरोवपाक शकता, सायन करपाक शकता. ही 100% लिटरसी जी आसा ही आज आमच्या गोंया भितर आसा. आमचें गोंय राज्य फ्री रेबीज स्टेट आसा. रेबीज ना आसत. ह्या गोंया भितर आमी पळयतात फ्री डेफिकेशन हें करपाचें तांच्यांनी. आनी त्यामुळे तुमकांय तुमच्या भागा भितर दिसता आसत की सरकारान म्हणलें की 100% ओपन डेफिकेशन फ्री म्हणून. जाल्यार एखादें जर कोणाच्या थंय जर अशें ओपन जर वयता आसत आनी थंय जर सुविधा नासत जाल्यार तें तुमी लक्षांत हाडून दिवं जाय सरकाराचें, जेणे करून टॉयलेट बांदपाचें काम जें आसा तें आमी करून दिवं जाय. म्हणजे आमच्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान करूं दिवं जाय. म्हणजे आमी केवळ उलयता अशें न्ही, आमी करूनय दाखोवपाक जाय. हें आमी करपाची गरज आसा. एनवायरमेंट आमी सदांच विचार करणारे लोक आसात. आमी हें सगळें जरी केलें आसत जाल्यार आमी एनवायरमेंटाचो समतोल विचार करता. आनी म्हणून ज्या तरेन आज आमी पळयतात ज्या युद्धामुळे आज आमी पळयतात गॅसीची टंचाई आसत, केन्ना तरी लायटीची. आमी सेल्फ रिलायंट जावंक जाय. म्हणून नरेंद्र मोदीचें म्हणणें आसा की सोलर एनर्जी आमी वाडोवपाक जाय, आमी आत्मनिर्भर जावपाक जाय. आनी त्याच हातूंतल्यान आज गोंय सरकारान सुद्दां रूफटॉप सोलर, जो मनीस आपल्या घराचेर जर सोलर घालता आसत जाल्यार ताका 50% सबसिडी दिवपाचें काम आमच्या सरकारान, गोंयच्या सरकारानूय करप अशें थारायल्लें आसा. आनी एक्स्ट्रा जी वीज म्हणजे तुमी जर तुमच्या घराचेर सोलर बसयलो जाल्यार तुमकां झिरो बील येतलें. आनी तुमचे जे एक्स्ट्रा जे एनर्जीचे युनिट्स कवर जातात तातूंतले पयशे एडिशनल पयशे जे आसा ते तुमकांय परत मेळटले. कारण ते परत ग्रेडिंगाक ते परत ते एक्स्ट्रा तुमची ही जी आसा इलेक्ट्रिसिटी जी आसा ती सरकार परत विकत घेता. बायोमेडिकल वेस्ट मॅनेजमेंट वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांट आज गोंया भितर आसा. सालिगांव आसत किंवा कुडचडें आसत ह्या भागा भितर फ्री मेडिकल वेस्ट जे आसात ही मेडिकल वेस्ट ट्रिटमेंट कुंडे हांगासर केल्लो आसा. काकोरा वेस्ट मॅनेजमेंट जो आसा हो काकोड्या कुडचड्या आनी सालिगांव ही आमची बाकीची वेस्ट जी आसा मेडिकल वेस्ट ही कुणे तेचो ट्रिटमेंट करतात. आनी रेग्युलर जी आसात वलो कचरो किंवा आमचो सुको कचरो जो आसा तो वेगळो करपाचें काम आनी तो ताचे पसून तो कन्वर्ट जे हें करपाक जाय सारें करपाक जाय तें सालिगांव आनी आमी हांगा पळयतात आमच्या कुडचडें जें आसा हें हांगासर सुरू केल्लें आसा. आनी ही वेस्ट मॅनेजमेंट आज आमी पळयतात की प्रत्येक गोश्ट इलेक्ट्रॉनीक म्हणजे मोबायल आसत, कॉम्प्युटर आसत, बॅटरी आसत आनी हे खंय उडयतले आमी तेचो सुद्दां ट्रिटमेंट जावंक जाय. तेचो सुद्दां वेस्ट जी आसा ही वेस्टची ट्रिटमेंट करपाक लागून पिसुल्लें हांगासर 70 पिसुल्लें हांगासर ही वेस्ट मॅनेजमेंट फेसिलिटी जी आसा ही सरकारान थंय करून दवरिल्ली आसा.
आणि हे सगळें करता आसतना आमी आमची हेरिटेज जी आसा हे आमचे हेरिटेज सांबाळून दवरपाचें आमी काम करतात. जशें आमी केंद्राक पळयतात, केंद्राक जशें दवरतात तशा पद्दतीचे आमी गोंयांत आमचे जुनी जी मंदिरां आसा ती, त्यामुळे सप्तकोटेश्वर टेम्पल आमकां सगळ्यांक खबर आसा. शिवाजी महाराजान तेन्ना जिर्णोद्धार केल्लो 16व्या शतकाच्या भितर, आनी त्यामुळे ते परत एकदा ताका तो लूक दिवपाचें काम केंद्रांतल्या पयशांच्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या सरकारान तें करपाचें काम केलें. म्हालसा टेम्पल जें आसा, जें मेन टेम्पल हांगा आशिल्लें म्हाड्डोळ, आमच्या हांगा वेर्णा आशिल्लें, तेन्ना ब्रिटिशाच्या राजवटी भितर तेन्ना तें मोडलें आनी त्यामुळे त्या वेळाचेर तें म्हाड्डोळा गेलें. पूण जुने मंदिर जे आसा ते रिस्टोर करपाचें काम आमच्याच सरकारान केल्लें आसा. ताका वेगळो लूक जो आसा, हो वेगळो लूक दिवपाचें काम आमच्या सरकारान केल्लें आसा. परशुरामाची भुमी आमी म्हणटात, पण परशुरामाचो स्टॅच्यू आसूं जाय आनी त्यामुळे तो स्टॅच्यू घालपाचें काम पणजी हांगासल्ले जे आमचे पळयतात आमी जुने गोवा मेडिकल कॉलेजच्या समोर परशुरामाचो पुतळो जो आसा तो थंय बसयल्लो आसा अत्यंत मांडवीच्या तिराचेर, आनी थंय योगासनां करपाक एक बऱ्या तरेची अशी वेवस्था थंय केल्या. आनी त्यामुळे आमी पळयतात की गोंय म्हटल्या नंतर खूब लोकांक दिसता गोंय म्हणटकच केवळ आमी पळयतात सी सँड सोरो अशा पद्दतीची एक वेगळी इमेज आमच्या गोंयची देशभरा भितर जाल्ली आसा. पण आमचें गोंय हें तशें ना. गोंया भितर वेगवेगळे फॅसिलिटी आसलो, कॅसिनो आसलो, कितें कितें आसलें, पण आमकां तेचेर संबंद ना. आमी आमच्या गोंयचो वेगळो कल्चर आसा. हांव सदांच दिल्ली बऱ्याच खासदारां कडेन उलयतना म्हणटा की तुमचो शिगमो केवळ 2 दिसांची होळी. म्हज्या गोंयची होळीक सुरू जाता ती गुडी पाडव्याक सोंपता, अजुनूय शिगमो चालू आसा. आनी त्यामुळे गोंय जें आसा हें गोंय वेगळें आसा. गोंय ट्युरिस्ट जो आसा तो एन्जॉय करतलो पार्टी, पण आमचो गोंयचो लोक जो आसा तो नवरात्र आपल्या गांवांतल्या देवळां भितर करता आसतले. आमी प्रत्येक गोश्ट जी आसा ती आमची वेगळ्या पद्दतीन आमी करतात आनी म्हणून कल्चर गाडीकार त्या साठी काड ही रोरो फेरी सेवा आमच्या सरकारान डबल इंजिनाच्या सरकारान केल्ली आसा. इलेक्ट्रिकल बसीस करपाचें काम ह्या सरकारान केल्लें आसा. आज आमी पळयतात, आमी जेन्ना पत्रादेवीच्या जर पोळ्या जर गेले आमी म्हणजे महाराष्ट्रा बॉर्डर वयल्यान कर्नाटका बॉर्डर, जाल्यार आदी आमी पळयतात की तुमी हांगा ते मातशे कोलवाळे पावतकाच आनी एक एडिशनल ब्रीज जाला. तुमी जर हांगा पावले मांडवी ब्रिजाचेर पणजे 3रो ब्रीज जालो, हॉटेल सेतू जालो, थंय वयतकच जुवारी पळयलो आनी एक ब्रीज, त्याच्या नंतर मनोहर भाई पर्रीकर बायपास आनी डायरेक्ट तुमी काणकोण म्हणजे दीस सायड टू दॅट एंड 1-2 वरां भितर आमी पावपाक शकता. हो बदल 4 लेनीक आमी पळयतात. एक वेळ आसलो की फ्लायओव्हर जर आमकां पळोवंक जाय जाल्यार आमी जेन्ना गोंया भायर वयताले तेन्ना आमकां फ्लायओव्हर दिसताले. आतां मातशे आमी मेन हायवेचेर येतकच आमकां फ्लायओव्हर दिसतात. मोपाल वचप आमच्या उब्यासून जर आमी क्रॉस जाय जाल्यार आमकां सगळे फ्लायओव्हरूच दिसपाक लागता. आनी त्यामुळे 4 लेनीक रस्ते करपाचें काम आमच्या सरकारान केल्लें आसा. एअरपोर्ट कनेक्टिविटी डायरेक्ट आमी पळयतात की आमच्या हायवेच्यान डायरेक्ट मोपा म्हणजे वयर बसतकच दिसता आमी खंय तरी जे गोंया भायर आसात काय कितें ह्या तरेची कनेक्टिविटी करपाचें काम आमच्या सरकारान केल्लें आसा. आमी पळयतात की मारगांव वचत जाल्यार आमी आतां काणकोण वचूं जाय किंवा आमकां बऱ्याच जाणांक फातर्पा वचचें पडटा. फातर्पा वयतलें आसा जाल्यार आमचो सगळो टायम नावेली मडगांवच्यान पिड्ड्यार वता. पूण आमी नुव्याच्यान जर गाडी भितर काडली जाल्यार आमची डायरेक्ट गाडी नावेली भायर सरता. बायपास केलो म्हणजे शॉर्टकट वे, तुमचे जर एक अर्दे पावण वर वाचपाक शकता. बिचोली जर आमी गेले जाल्यार साखळे वचूं जाय जाल्यार बिचोलीच्यान वाळशेंच्यान डायरेक्ट बायपास म्हणजे व्हेरी शॉर्टकट वे. मनोहर पर्रीकर बायपास काणकोणा मदल्यान बायपास काडलो जाल्यार तुका काणकोण हांगा आनी पैंगणी वचचें गरज ना, तूं डायरेक्ट थंय बायपासान भायर पावलो. नॅशनल हायवे सगळे 4 लेनीक केल्ले आसा. आनी त्यामुळे वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान कनेक्टिविटी ही आमी डबल इंजीन सरकार म्हणजे आज तुमकां जें हांव सांगता तें हांव गोंयच्या सरकाराच्यो उपलब्धी आज डेव्हलपमेंट हें हांव सांगता. आमी हे सगळें पळयता आसतना आज मेडिकल सेक्टरा भितर म्हणजे गोंया भितर जे मेडिकल ट्रिटमेंट जे आमकां मेळपाक शकता देशा भितरल्या खंयच्या प्रायवेट हॉस्पिटलान मेळूं शकना तितली आज गोवा मेडिकल मेळटा. आज गोवा मेडिकलान जर बायपास सर्जरी आसत, एन्जिओप्लास्टी, एन्जिओग्राफी, गोवा मेडिकल कॉलेज इज नंबर 1 फ्री ऑफ कॉस्ट. आमी जर आधार कार्ड दिलें जाल्यार आमकां तें फुकट मेळपाक शकता. आनी म्हणून सुपर मल्टी स्पेशलिटी ब्लॉक एडिशनल ब्लॉक हो गोवा मेडिकल कॉलेजी भितर सुरू जालो. ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेदीक हे आमचे रिसर्च सेंटर जे आसा इज वन ऑफ द बेस्ट रिसर्च सेंटर. त्याचो आमी व्हडले फायदो केला. महाराष्ट्रांतले बरेच लोक येतात. पण ते रिसर्च सेंटर जे आसा आयुष हॉस्पिटल जेका आमी म्हणटात ही सुविधा आमच्या पेडण्या भितर आज आमकां मेळपाक लागिल्ली आसा. गोवा डेंटल कॉलेज जी आसा ही वन ऑफ द बेस्ट डेंटल कॉलेज ही आज आमी बांबोळी हांगासर पळोवपाक आमकां मेळटा. कॅन्सर डिटेक्टींग व्हॅन जी आसा ही व्हॅन ज्या भागांत जाय त्या भागाचेर वचपाक लागपाक लागिल्ली आसा. डिजिटला भितर आज आमी पळयतात की बऱ्याचदा आज आमी म्हणटात की आज आमी डिजिटल इंडिया म्हणटात. म्हणजे एक वेळ आसलो की डिजिटल जेन्ना 100% जावलें तेन्ना हे मोदीजीचे जेन्ना म्हणणें आशिल्लें पार्लमेंटान
त्या वेळाचेर तेन्ना ते काँग्रेसवाले लिडर म्हणटाले की हे कशें शक्य आसा काय म्हणून, हें जावपाकच शकना. आज जर आमी पळयलें जाल्यार भाजी विकपाक किंवा आमच्या हांव थिवी माडेला हांव पळयतां ती नुस्तें विकता पळय ती सुद्दां थंय डिजिटल पयशे घेता. ती म्हणटा हे घे आनी डिजिटलान पयशे धाडटा. म्हळ्यार सुकाजी तर रेगुलर कस्टमर रेगुलर म्हळ्यार भाजी विकणारी बाई आसत किंवा नुस्तें विकणारी आसा तो स्क्रॅप व्हरणारो मनीस तो सुद्दां डिजिटलायज म्हणटा. म्हणून सरकारान ठरयलें की मनशाक त्रास जावंक जायना. एखादी रेजिडंट सर्टिफिकेट ताका मेळपाक जाय, एखादें तेचें लायसन रिन्यू जावपाक जाय आसत जाल्यार तेच्यात ऑनलायन करपाक मेळटा. ही सुविधा तेंच्यांनी गो ऑनलायन सर्वीस जी आसा ही सर्वीस ही उपलब्ध केल्ली आसा आनी ती भरतकच त्या ऑनलायन तुमकां ती मेळपाक शकता. ग्रामीण मित्र जी स्कीम येवजण केली ज्या माध्यमांतल्यान पंचायती भितर ग्रामीण मित्र धाडपाचें काम केलें आनी ही स्कीम लोकांक कळूंक जाय. बऱ्याच भागा भितर पंचायतीन येना आसत जाल्यार ते तुमी सरकाराक कळयात, तेंच्यांनी येवंक जाय. थंय ते म्हणटात की आमी वयतात 100%. आनी त्या मुळे लोकांक सुविधा उपलब्ध दिवपाक जाय हे तांच्यांनी केल्लें आसा. आनी म्हणून हे आज आमी पळयलें आसत जशें केंद्राक प्रायम मिनिस्टर एप्रेंटिसशीप लागू केली तशा पद्दतीची एप्रेंटीस स्कीम जी आसा एप्रेंटिसशीप ही गोंया भितर मुख्यमंत्र्यान लागू केली, ज्याच्या माध्यमांतल्यान प्रायवेट कंपनी आसत किंवा गव्हर्मेंटा भितर भुरग्यांक नोकऱ्यो ज्यो आसा एप्रेंटिसशिपीच्या माध्यमांतल्यान दिवप ठरयल्यो. आनी ज्या भुरग्याक एप्रेंटिसशिपीचेर नोकरी घेता त्या भुरग्यांक पयलो प्रिफरन्स गव्हर्मेंट जॉबान दिवपाक जाय हें तेंच्यांनी केलें. आज आमी पळयतात की महिला आमच्यो लखपती दिदी जाल्ल्यो आसा आनी म्हणून लखपती दिदी महिलांक आमी प्राधान्य दिवपाक जाय. आनी म्हणून गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान ठरयलें की गोंयची कॅन्टिनां जी आसा गव्हर्मेंटाच्या वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांनी ही कॅन्टिनां जी आसा ती आमच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्या महिलांनी करपाक जाय, चलोवपाक जाय. आनी मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना ही तेंच्यांनी हाडली आनी बऱ्याच भागा भितर महिला ज्यो आसात हे महिला वेगवेगळ्या भागा भितरली कॅन्टिनां चलोवपाक लागिल्ले आसा. आनी म्हणून आमी पळयतात की वेगवेगळ्या गांवां भितर आज महिला सक्षम जाल्ल्यो आसा, स्वयंपूर्ण जावपाक लागिल्ल्यो आसा, महिला लखपती जावपाक लागिल्ल्यो आसा. आनी म्हणून हे सगळें करता आसतना महिलांची सेफ्टी ही तितलीच आसूं जाय. आनी म्हणून रेग्युलर पुलीस फोर्स जो आसा ताच्या भितर पिंक फोर्स नांवाचो पुलीस फोर्स केलो, ज्याच्या भितर ती सगळी कपडे पिंक घालतात. आनी ही पिंक महिला ज्यो आसा त्या भितर डायरेक्ट महिलेक सेक्युरिटी, एखादी महिलेक अत्याचार जाता अन्याय जाता आसत जाल्यार ती महिला तांकां फोन करपाक शकतात. त्या महिलेक खंय जर रातची जर बस चुकली जाल्यार त्या महिलाक ती सुरक्षीत घरा पावोवपाक जाय अशा पद्दतीची सुविधा गोंया भितर मुख्यमंत्र्यान उपलब्ध केली आनी महिला पुलीस फोर्स उपलब्ध केलो. आनी महिला आज पिंक पुलीस फोर्साच्या माध्यमांतल्यान महिला आज काम करत आसा. मल्टीपर्पज सायक्लोन सेंटर तांच्यांनी ह्या गोंया भितर उबें केलें, जाका लागून एखादें समजा फ्लड आयले आसत जाल्यार त्या लोकांक सुरक्षीत जाग्याचेर आमकां दवरपाक मेळपाक जाय. ही सुविधा सुद्दां तुमी आज पळयात. 2014 नरेंद्र मोदीजी ह्या देशाचे प्रधानमंत्री जाले. आज 2024 म्हणजे साडे 12 वर्सां पळयात. एक सुद्दां करप्शनाचो चार्ज केंद्राच्या एकटा सुद्दां मंत्र्याचेर ना. कोणूच सांगूंक शकना की ह्या मंत्र्यान करप्शन केलें. आतां दोन गोश्टी आसा, डेव्हलपमेंट करूंकच ना जाल्यार वेगळी गोश्ट, पण एखादो डेव्हलपमेंट करून सुद्दां क्लीन रावप हें खूब डिफिकल्ट आसा. पण हे केवळ नरेंद्र मोदीच्या सरकारान करपाक शकले आनी म्हणून झिरो टॉलरन्स जी आसा ही आज आमी पळयतात की ह्या देशभरा भितर आज करप्शन जे आसा हे करप्शन वयर कमी जाल्लें आसा, जायत ना. झिरो टॉलरन्स आमी जेका म्हणटात. आज पळयतात की देशभरा भितर 33% रिजर्वेशन. आज आमी पळयतात आमची हांगाली जेपी कोरकणकर मनीस थोड्या मतांनी पडले जाल्यार ते निवडून येवपाचे. पण ज्या तरेन आमी पळयतात की पंचायत म्युनिसिपालिटी लोकल बॉडीक 33% रिजर्वेशन आसा, अशा पद्दतीचें रिजर्वेशन येणाऱ्या वर्सांनी लोकसभा आसत विधानसभा आसत ह्या हाच्या भितर सुद्दां मेळटलें. कारण 33% रिजर्वेशन हे ऑलरेडी एक्ट जो आसा हो कायदो पास जाल्लो आसा आनी तो अंडर नारी शक्ती वंदन अभियान जो एक्ट जो आसा त्या अभियानाचें नांवूच तें आसा. तें एक्ट ह्या देशा भितर आमच्याच सरकारान पास केलो आनी त्या मुळे आज आमी पळयतात की आमकां 33% रिजर्वेशन जें आसा हे रिजर्वेशन आमच्या सबंद देशांतल्या महिलांक लागून मेळपाचें आसात आनी सगळें प्रतिनिधित्व आज आमच्या देशा भितरल्यो महिला करपाक लागतल्यो आनी त्या मुळे आज ते कॅपेबल जाल्ल्यो आसा. आज महिला थकूना. नरेंद्र मोदीजीन सदांच जाले प्रश्न तांकां सदांच लोक विचारतात, ते सदांच कमी उलयतात पण आपल्या भितर करत आसा. जेन्ना टॅरिफ आमच्या अमेरिकेन आमच्या लागले ते कांय उलोवना, तेंचें काम भितर चालू आशिल्लें. नाक दाबल्या शिवाय तोंड उडना ह्या पद्दतीन तेन्ना तेंच्यांनी जेन्ना युरोप कंट्री कडेन फ्री ट्रेड हें जेन्ना हें केलो सायन केलो एग्रीमेंट, अशा वेळाचेर अमेरिकेन दिसलें की आतां आमी त्रासान पडटले. तेंच्यांनी सांगलें
आमी आमचे रेट वाडयला तो आमी कमी करतात आनी तेंच्यांनी आपलो रेट कमी केलो आनी आमचे भितर बरोबर परत एग्रीमेंट करपाक लागले. आनी त्यामुळे आज जर आमी पळयलें, आज आमी देशा भितर सादारण आमी ह्या सगळे म्हणजे वेगवेगळ्या स्किमी, वेगवेगळ्यो येवजण्यो प्रत्येक स्वावलंबी मनशाक करत हें जर आमी पळयलें जाल्यार आज सादारण 2.5 कोटी लोक म्हणजे 2014 ते आतां पासून 2.5 करोड लोक जे आसात हे BPL पेक्षा वयर पावले आसा. म्हणजे बरेच जाण जे अंडर BPL जे आसले, बिलो पॉवर्टी लायन, तांकां अपग्रेड जाल्ले आसा. आनी आमी BPL कोणाक म्हणटात? जाका रावपाक घर ना, ज्याच्या घरांत रावपाची सुविधा ना, त्या मनशाक आमी BPL अंडर बिलो पॉवर्टी लायन म्हणटात. पण ताका ते सगळ्यो सुविधा उपलब्ध करून दिल्यो आनी हे उपलब्ध करून दिल्या दितकच सुद्दां तेंच्यांनी ठरयलें की म्हज्या देशांतलो एक सुद्दां मनीस पण जेवण ना म्हणून ताचो मृत्यू जावंक जायना. आनी म्हणून तेंच्यांनी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना ह्या देशा भितर राबयली आनी ज्या योजनेच्या माध्यमांतल्यान फुकट तांदूळ किंवा गहू दिवपाचें काम करतात. म्हणजे एखादो मनीस निदान 2 वेळा जेवपाक सुद्दां शकतात, हें सुद्दां हेंच्यांनी क्रिएट केलें आनी ताका लागून अपग्रेड केलें. आमचे सादारण जे BPL बिलो पॉवर्टी लायन जे लोक आशिल्ले तांकां आज वयर हाडिल्ले आसात आनी तेंची राहणीमान आज सुदारलेली आसा. आनी म्हणून आज आमी देशा भितर जर पळयलें, एक वेळ 2014 पयलीं जर तुमी रिकॉर्ड पळयलो जाल्यार आमचो देश जगांतल्या 11 नंबराचेर आसलो. म्हणजे वी आर 11th लार्जस्ट इकॉनॉमी ऑफ द वर्ल्ड आशिल्ले. आज सांगपाक खूब खोशी दिसता आमी 4th लार्जस्ट इकॉनॉमी ऑफ द वर्ल्ड. भारत देश हो जगांतली 4थ्या नंबरची आज ताकद जाल्लो आसा. येणाऱ्या दिसांनी म्हणजे येणाऱ्या एक वर्सा 1.5 वर्सां भितर म्हणजे आतां थोडी अडचण जाल्या आसत बिकॉज ऑफ वॉर, पण येणाऱ्या 1-2 वर्सां भितर भारत देश हो जगांतली नंबर 30व्या नंबरची ताकद जातले. आज आमच्या फुडें कोण आसा? आज आमच्या फुडें जर्मनी आसा 3ऱ्या नंबराचेर. आज आमच्या समोर फुडें आसा चायना 2ऱ्या नंबराचेर आनी आज आमच्या समोर फुडें आसा अमेरिका 1ल्या नंबराचेर. आमचें विजन जें आसा, आमी विजन दवरून काम करतात. भारतीय जनता पार्टीचें विजन कितें आसा? विकसीत भारत 2047. भारत देश हो जगांतली नंबर 1 ताकद जातलो ज्या वेळाचेर ह्या देशाक 100 वर्सां स्वातंत्र्याची पूर्ण जातली. अशा वेळाचेर भारत देश हो जगांतली नंबर 1 ताकद जातलो हें विजन आमी फुडें दवरतात आनी त्या दृश्टीन आज आमी फुडें फुडें वचत आसात. आज आमी एकूण रेशिओ जर पळयलो ज्या तरेन आज महिला सेल्फ रिलायंट जाल्ल्यो आसा, आज महिला आमच्यो आत्मनिर्भर जाल्ल्यो आसा. आज प्रत्येक क्षेत्रा भितर महिला आसात. तुमी खंयचेंय क्षेत्र सांगात, एज्युकेशन क्षेत्र आसत, प्रोफेशनल क्षेत्र आसत, विमानाची पायलट आसत किंवा आनी खंयच्या हातून आसत, पत्रकार आसत, एक अशें क्षेत्र ना की ज्या क्षेत्रा भितर आज महिला ना. आनी त्या वेळार आज महिला ही खूब फुडें पाविल्ली आसा आनी ताचो परिणाम जर आज पळयलो आसत जाल्यार आमच्या देशा भितर दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजण आमचीच स्कीम ती अशें प्रत्येकाक दिसता, सरकाराचे पयशे. पण जो पर्यंत आमी ती रिपीट उलोवचे ना, आमी ते म्हणचे ना, तो पर्यंत म्हाका दिसना की आमी लोकां पर्यंत पावोवपाक शकतले. म्हणून आमची पयली जबाबदारी, आमी केन्नाय कितेंय जरी आसलें आसत जाल्यार आमी परत परत सांगूंक जाय, परत परत आपल्या भितर उलोवंक जाय. बुथाच्या बैठकी भितर आमी उलोवंक जाय, पत्रकार मेळो आसत ताचे कडेन आमी उलोवपाक जाय. हें जर आमी उलयलें आसत जाल्यार लोकांचें तें कानार पडटलें आनी लोकांकूय दिसतलें की येस, ह्याच सरकारान हें केल्लें आसा, ह्याच कार्यकर्त्यान केल्लें आसा. आमी हें सगळें पळयता आसतना आज आमी पळयतात की देशभरा भितर की केंद्रान जर आमी एखादे 1 रुपया जर 100 रुपया धाडले जाल्यार हांगाल्या मनशाच्या लास्ट मनशाक जेन्ना ती स्कीम आमी दितात तेन्ना त्याच्या मनशाच्या खात्यांत केवळ 15 पयशेच उरताले, 15 रुपया उरताले 100रांतले. 85 पयशे जे आसात ते मदले मदीं नाच जाताले, कोणाक कमिशन वयताले, एजंटगिरी करताले. पण आज आमी जर पळयलें जाल्यार डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर म्हणजे एका बटनाचेर आज करोडांनी लोकांच्या खात्यांचेर पयशे वयतात. कोणाक पयशे मेळना, मिडलमॅन पयशे मेळना. तुम्ही सगळ्यांनी काम केलं म्हणून तुमकां अपेक्षेन केल्लें आसा. दुसरी आमी पळयता आसतना पळयता एक वाटेंतल्यान सुविधा दिल्यो आनी दुसऱ्या वाटेंतल्यान त्या मनशाची लेवल जी आसा ती वयर सरपाक जाय. सुविधा दितकच त्याची आर्थीक वेवस्था जी आसा ती वेवस्थाय बरी जावंक जाय आनी म्हणून तेंच्यांनी आयुष्यमान भारत योजना हाडली. ज्या योजनेच्या माध्यमांतल्यान आज जशी आमच्या गोंया भितर दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा येवजण आसा, म्हणजे आज गरीब मनशाक सुद्दां दिसता आसत की प्रायवेट हॉस्पिटलान ट्रिटमेंट घेवंक जाय जाल्यार त्यो घेवपाक शकता. आनी देशभरा भितर आयुष्यमान भारताच्या माध्यमांतल्यान 5 लाख पर्यंत एखादो गरीब मनीस एखाद्याक जर ट्रिटमेंट घेवंक जाय जाल्यार तो घेवपाक शकता. हाच्या पयलीं कितें जातालें, घरांत एखादो व्यक्ती जर दुयेंस पडलो, आजारी पडलो आसत जाल्यार त्या फॅमिलीक स्पेशली महिलेक लोन काडचें पडटालें आनी त्या घरांतल्या मनशाचो ट्रिटमेंट करचो पडटालो. आनी काडलेलें लोन जें आसा तें फारीक करता म्हणल्यार ती आनीक थकताली, आनीक गरीब जाताली.
आणि त्यामुळे नरेंद्र मोदीजींनी ठरलेलं हे जाऊ जायना म्हणून आयुष्यमान भारत सारखी स्कीम त्यांच्यानी लागू केली. PM सुरक्षा जीवन ज्योती विमा ही योजना हाडली, ज्या योजनेच्या माध्यमांतल्यान ॲक्सिडेंटल डेथ जर एखाद्याचो जालो जाल्यार आमी जे पयशे भरतात 2 रुपया कितें तरी बँकेंतल्यान कट जाता इन्शुरन्स प्रिमियम की 10 रुपया, त्या माध्यमांतल्यान त्या मनशाक सुरक्षा मेळपाक जाय. त्या मनशाच्या फाटल्यान जो ब्रेड अर्नर जो आसा, जो घरांत पयशे जमोवन हाडटा, त्याच्या फाटल्यान मनीस त्या घरांतली मंडळी ही गरीब उरूं जायना म्हणून सुरक्षा कवच दिवपाचें काम तांकां त्या हातून केल्लें आसा. हे करता आसतना श्रमशक्ती योगी मानधन योजना जी आसा ही 60 वर्सां एखाद्याक BPL होल्डराक जर जाली आसत जाल्यार ताका 3000 रुपया ही पेन्शन दिवपाची वेवस्था ही सुद्दां ह्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान केल्ली आसा. आमी सदांच पळयतात की भारतीय जनता पार्टी सदोदीत महिलांक प्राधान्य दिता आनी आमी म्हणटात की नरेंद्र मोदीजी खूब सदां म्हणटात की ह्या देशांतल्यो महिलांमुळे आज आपण सत्तेर आसा, कारण त्यांचो विश्वास आपल्याचेर आसा आनी आपलो विश्वास त्यांचेर आसा. आणि म्हणून त्यांच्यानी प्रायम मिनिस्टर मातृवंदन योजना, एखादी प्रेग्नंट वुमन जी आसा हे महिलेक लमसम एक 5000 रुपया सपोर्ट मेळूं जाय ही योजना सुद्दां ह्या सरकारान हाडलो. म्हणजे दुसरें जे आमी पळयलें, एक वाटेंतल्यान सुविधा दिल्यो, दुसऱ्या वाटेंतल्यान तांच्यांनी बारीक मनशाक अपग्रेड करपाक लागून वेगवेगळ्या फायनान्शियल मदत करपाचें काम केलें. आणि तिसऱ्या हातूंतल्यान आमी पळयता आसतना आमी सेल्फ रिलायंट आसूं जाय, आमी दुसऱ्याचेर अवलंबून आसूं जायना. आणि म्हणून तांच्यांनी वेगवेगळ्यो स्किमी मनशाचे फायनान्शियल धंदो करता आसत जाल्यार फायनान्शियल पोजिशन सारकें उरूं जाय. आणि म्हणून तांच्यांनी प्रायम मिनिस्टर किसान सन्मान निधी ही स्कीम हाडली. ह्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान शेतकरी जो आसा ह्या शेतकऱ्याक 6000 रुपया वर्सा म्हणजे 2000 पर क्वार्टर अशें दिवप अशें ठरयलें. आमच्या गोंया भितर हांवें लोक राज्यसभेन एक विशय मांडलो, गोंया भितर आमच्या केवळ 6000 लोकांक मेळटा, कारण गोंया भितर आमचे टॅनंटेड लँड जे आसा ते चड आसा. गोंयांत सगळ्याक एवरेज 52,000 लोक हे शेतकरी आसात, पूण ही सुविधा आमच्या गोंयांत केवळ 6000 लोकांक मेळटा. आनी म्हणून हांवें ठरयलां की हाच्या फाटल्यान लागप आनी टॅनंट लोक जे आसा तांकां सुद्दां ही सुविधा मेळूं जाय म्हणून हांवें लोक आपल्या राज्यसभेन तो विशय मांडला आनी ताचो फॉलोअप करून तो करूनय घेवप अशें ठरयल्लें आसा. दुसरो आमी PM फसल बिमा योजना, म्हणजे जसो आमी मनशाचो इन्शुरन्स करतात तसो आमी आमच्या शेताचो इन्शुरन्स करपाक जाय. आणि त्यामुळे त्या शेताचो इन्शुरन्स करपाक लागून जर 22 कोटी लोकांक तेंच्यांनी ही येवजण दिवपाचें काम केलें, जातूंतल्यान आमचे फूडग्रेन्स जे आसा ते प्रोटेक्ट करपाचें काम केल्लें आसा. PM मुद्रा योजना ही तेंच्यांनी स्कीम हाडली, जेणे करून सेल्फ स्वताचो धंदो बारीक वेवसाय जर एखाद्याक करूं जाय आसत जाल्यार त्या मनीस तो वेवसाय करपाक शकता. त्यामुळे तांच्यांनी प्रायम मिनिस्टर मुद्रा योजना ही हाडली, ज्या योजनेच्या माध्यमांतल्यान 40 कोटी लोकांक जनतेक वेगवेगळ्या भागात चलयांक ही स्कीम दिवपाचें तांच्यांनी काम केल्लें आसा. आनी हें करता आसतना आतां आमचो रोल कितें, तांच्यांनी हे वेगवेगळ्यो स्किमी हाडल्यो जाल्यार हेजो कार्यकर्ता म्हणून आमी कितें करपाक जाय, तर आमचें पयलें जें काम आसा तें आमी बूथ वायज लिस्टिंग करूं जाय. आमच्यो स्किमी आसा पूण बऱ्याचदा ते स्किमी त्या मनशाक पावता काय कितें. आमी जर बसून ठरयलें की ही आमच्या म्हज्या हातूंतले हे वेगवेगळ्यो स्किमी आसा पूण हे स्किमी म्हज्या बुथांतल्या ह्या मनशाक मेळूं जाय, त्यामुळे तेंचें लिस्टिंग करपाचें काम जें आसा तें बूथ वायज जर आमी केलें जाल्यार आमकां आयडेंटिफाय करपाक बरें पडटलें. आमी तातूंतल्यान आमी व्हेरीफाय करचें पडटलें कोणाक खंयची स्कीम मेळटली. आमी प्रधानमंत्री सन्मान निधी आसा, प्रधानमंत्री आवास योजना आसा, प्रधानमंत्रीची मुद्रा योजना आसा, ही आमी खंयच्या मनशाक दिवंक शकतले. हें करपाचें काम जें आसा तें आमी करचें पडटलें एज अ कार्यकर्ता म्हणून. आमी तेंचे डॉक्युमेंट गोळा करचे पडटले, आधार कार्ड पळोवचें पडटलें, वेदर ही इज एलिजिबल आसा काय ना हें आमकां पळोवचें पडटलें. आनी हें जर आमी केलें आसत जाल्यार म्हाका दिसता जें 100% सॅच्युरेशन आमच्या तकलेन जें आसा की भारतीय जनता पार्टी प्रत्येक बुथाचेर आमकां म्हणटात की आमकां त्या बुथाचेर मनीस आमकां जोडपाक जाय. आनी तो मनीस जर जोडटलो आसत जाल्यार ताका स्कीम ही तो वचून तेणें केली जाल्यार ताका महत्व ना. पण ती स्कीम आमी वचून जर आयडेंटिफाय केली, आमी वचून जर ताका सांगली आसत जाल्यार ताकाय दिसतलें की म्हाका लागून ह्या कार्यकर्त्यान कितें तरी केल्लें आसा. आनी तातूंतल्यान बऱ्याच जाणांक दिसता की म्हाका कितें, म्हाजें कितें, आपल्याक कितें मेळटलें. आमकां कांय मेळना, आमकां मेळटा एक आयडेंटिटी. आमकां आमची त्या भागा भितर लिडरशीप डेवलप करपाक मेळटा. एखादो कार्यकर्तो ज्या वेळाचेर बुथार करता तेन्ना एखादी पंचायत निवडणुकीक लोकांक दिसता हेणें म्हजें काम केल्लें आसा, त्यामुळे येणाऱ्या पंचायत निवडणुकीक हेच्या फाटल्यान आमकां रावपाक जाय. हें ज्या वेळार दिसता त्या वेळाचेर आपण स्वताची आयडेंटिटी आमी निर्माण करपाक शकतात आनी म्हणून आमी हें जर करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी त्यामुळे हें जें सगळें करता आसतना अवेरनेस कितें करतले, सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आमी अवेरनेस करतले. उलयतालो हे सगळीं कामां आसा, तरी पूण तुमी सगळे जाण ऑन टायम हांगा आज उपस्थित आसात. आनी जितली संख्या, कारण कोणूय येवन बसलो असो ना,
सगळीं नांवां काडलीं आनी त्या प्रमाणे तेच लोक हांगा येवं जाय आनी अशा पद्दतीन तुमी सगळे पार्टीचे कार्यकर्ते हांगा उपस्थित आसात म्हणून तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता। आज आनी फाल्यां अशें 2 दीस हें प्रशिक्षण जातलें आनी ह्या प्रशिक्षणा भितर वेगवेगळे विशय जातले। नवीन समिती जेन्ना जाता एखादी भारतीय जनता पार्टीची तेन्ना केंद्रा पासून बूथ पर्यंत अशें प्रशिक्षण शिबीर आसता आनी ताच्या भितर वेगवेगळे विशय जे आसात हे विशय तुमकांय सगळ्यांक खबर आसा कारण तुमी बरींच वर्सां कांय जाण पार्टीचें काम करतात आनी त्यामुळे प्रत्येक वक्तो जो आसा तो वेगवेगळो विशय आपलो तुमच्या समोर दवरतलो। म्हजे कडेन जो विशय दिला तो विशय आसा एकूण भारतीय जनता पार्टीचें केंद्रात जें सरकार जालें त्या सरकारान काडलेल्यो वेगवेगळ्यो स्किमी ज्यो आसा ह्या स्किमीची माहिती तुमच्या पर्यंत दिवप आनी गोंयचें सरकार माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या लिडरशिपीचें जें सरकार आसा ह्या सरकाराच्यो गोंयच्यो उदरगती म्हणजे हांव म्हणटा आसतना केंद्रांतल्यो उदरगत तुमकां सांगिना पण केंद्रांतल्यो स्किमी ज्यो आसात मनशाक बारीक मनशाक वयर कशें काडप ह्या संदर्भांतल्यो स्किमी ज्यो आसा हे स्किमी तुमच्या समोर दवरपाक लागून म्हजो विशय आसा म्हाका जर एक 40 मिनटां उलय म्हूण सांगला पण तुमकांय सगळ्यांक विनंती करता मदीं जर बोरींग जालें जाल्यार ताळयो मारपाक हरकत ना कारण हांव तुमचेर बोज जावचो ना कारण टायमूय विचित्र आसा कारण जेवल्या नंतर आयकून घेवप हें खूब डिफिकल्ट आसा आनी त्यामुळे तुमकां दिसलें जाल्यार तेजे पयलीं हांव बंद करता पण 2 विशया भितर हे विशय हांव म्हजो दवरता। पयलीं हांव केंद्रांतलो विशय मांडटा। आमकां सगळ्यांक खबर आसा की भारतीय जनता पार्टीचें व्हिजन कितें आसा। आमचें सगळ्यांचें व्हिजन जें आसा तें सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास आनी सबका प्रयास। ह्या देशा भितर रावणारो प्रत्येक मनीस जो आसा ह्या प्रत्येक मनशाक आमकां फुडें घेवन वचूं जाय आनी सगळ्यांक आमकां बरोबर घेवं जाय। जाती धर्म हे सगळे जरी असले आसत जाल्यार सगळ्यांक बरोबर घेवं जाय हें आमचें व्हिजन आसा आनी त्या हें व्हिजन पुरें करपाचो रोल कोणाचो आसा जाल्यार आमचो कार्यकर्त्यांचो। आनी सदांच आमी म्हणटात की भारतीय जनता पार्टी हो कार्यकर्त्यांचो पक्ष आसा आनी भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो जो आसा हो सर्वश्रेष्ठ आसा। बाकीचीं सरकारां हाच्या पयलीं येवन गेलीं पण ह्या खंयच्याच सरकारान हाडलेल्यो स्किमी ज्यो आसा त्यो लोकां पर्यंत पावल्यो ना पण लोकां पर्यंत पावोवपाचें काम जर कोणें केलां आसत जाल्यार तें भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी आनी म्हणून प्रत्येक स्कीम जी आसा ही स्कीम लोकां पर्यंत पावोवपाचें काम प्रत्येक कार्यकर्त्यान केल्लें आसा आनी एज अ कार्यकर्ता आमचो रोल कितें सरकाराच्यो येवजण्यो ज्यो आसा हे येवजणे लोकां पर्यंत कशे आमी पावयतले हेचें प्रोविजन आनी तेचें प्लॅनिंग करपाचें काम जें आसा हें आमी करप आनी ह्या माध्यमांतल्यान आमी लोकां बरोबर कनेक्ट जावंक जाय। लोकां कडेन कनेक्ट आमी कशें जातले जाल्यार एखादी स्कीम जेन्ना आमचें सरकार आसता अशा वेळाचेर सरकाराची स्कीम लोकां पर्यंत पावप सरकाराचो प्रोग्राम लोकां पर्यंत पावप आनी लोकांक कनेक्ट जावप आनी जेन्ना आमी ऑपोजिशनान आसतात अशा वेळाचेर आंदोलनां आमी करप आनी आंदोलनाच्या माध्यमांतल्यान लोकां पर्यंत पावप अशें आमी सदांच मानतात। आतां हे स्किमी करता आसतना 2-3 वाटेन केल्ले आसा। एक आमी सुविधा अश्यो जर पळयल्यो म्हणजे मनशाक डायरेक्ट बेनिफीट मेळून तो मनीस वयर कसो सरपाक शकता ह्या तरेच्यो सुविधा दिवपाचें काम माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन समोर दवरलें आनी तांच्यांनी ठरयलें की ह्या देशा भितर मनीस जो आसा ह्या प्रत्येक मनशाक घर मेळपाक जाय आनी म्हणून तांच्यांनी प्रधानमंत्री आवास योजना जी आसा ही प्रधानमंत्री आवास योजना ही ह्या देशा भितर हाडपाचें काम केलें जेणे करून ह्या देशा भितर जाका घर ना त्या मनशाक घर मेळपाचें काम घर दिवपाचें काम हें जें आसा हें प्रधानमंत्री मोदीजीच्या स्किमीच्या अंडर मेळ्ळें आनी म्हणून आज आमकां सांगपाक खूब बरें दिसता। देशभर जर आमी पळयलें आसत जाल्यार 4 कोटी पेक्षा जास्त लोकांक ही खरी घरां बांदून दिवपाचें काम आमच्या सरकारान केल्लें आसा। दुसरें जें आसा तें जल जीवन मिशन म्हणजे आमकां तेचो व्हडलो खबर ना कारण आमकां तेचो व्हडलो त्रास जावना पण देशभर आमी जर पळयता आसत आमी टीव्हीर पळयताल्यो की कितल्यो महिला 2-2, 3-3 किलोमिटर हे उदक हाडपाक लागून वयताले फ्रेश उदक मेळनाशिल्लें हाडटाले उदक आनी त्या वेळार जल जीवन माध्यमांतल्यान प्रत्येक घरा भितर बरें नळ दिवं जाय लोकांक बरें उदक दिवं जाय हें मोदीजीन ठरयलें आनी जल जीवन माध्यमांतल्यान 15.6 कोटी जनतेक देशा भितरल्या नळ दिवपाचें काम तांच्यांनी ह्या स्किमीच्या सुविधा ह्या दिवपाचें काम तांच्यांनी केलें। आमी पळयतात की उज्ज्वला योजना पयलीं खूब लोकांच्या घरांनी गॅस कनेक्शनां आशिनासलें म्हणजे आमी जर आमचो विचार केलो म्हाका याद जाता की म्हज्या घरा गॅस कनेक्शन 1992 की 93 आयलें तेन्ना हांवें पयल्या वेळाचेर हरीश झाडये तेन्ना खासदार आसलो आनी तेन्ना खासदाराचें लेटर दिलें जाल्यार गॅस कनेक्शन फास्ट मेळटालें जाल्यार मेळत नासलें आनी त्या वेळार आमचें जेवण करपाचें जें आसा तें सगळें आमी चुलीचेर रांदताले आनी चुलीचेर रांदल्या कारणान त्या धुवरा भितर जो भरपूर लोकांक जो त्रास जातालो छातीचो रोग जो आसा हो जातालो आनी तातूंत बऱ्याच लोकांचो मृत्यू जातालो आनी म्हणून उज्ज्वला योजना जी आसा ह्या योजनेच्या माध्यमांतल्यान
सगळ्या लोकांपर्यंत गॅस कनेक्शन पावूंक जाय. जो गरीब मनीस घेवंक शकना ताका सुद्दां दिवंक जाय ही योजना हाडली आनी सादारण 10.5 कोटी लोकांक देशभरांतल्या गॅस कनेक्शन दिवपाचें काम नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केल्लें आसा. स्वच्छ भारत मिशन म्हणजे प्रत्येक घरा भितर टॉयलेट आसूं जाय. आमी पळयताले की आमी जेन्ना गोंया भायर फिरपाक वताले तेन्ना आमी जर समजा शिर्डी वचप ठरलें जाल्यार आमी कोल्हापूर क्रॉस करतकच गाडी जर मातशी सायटीक जर दवरली जाल्यार आमी चिंतताले की बऱ्या जाग्यार दवरया म्हणटाले, कारण भितर सरतना पांयांक कितें लागत तें कळनासतालें. तर लोक तेन्ना टॉयलेट नासले आनी त्यामुळे ते टॉयलेट दिवपाचें काम आज नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केल्लें आसा. आनी त्यामुळे स्वच्छ भारत मिशनाच्या अंतर्गत 11.5 कोटी लोकांक जनतेक तांकां आज टॉयलेट फॅसिलिटी जी आसा ही दिल्ली आसा आनी त्यामुळे सुविधा निर्माण आयिल्ली आसा त्या सगळ्या भावांनी भयणांनो. तशेंच आज जर 4 आसा फाल्यां फक्त 3 सत्रां आसात ती सुरू जातली. म्हणजे इन डिटेलान सांगपाची गरज ना. तुम्ही मनाची तयारी करून हांगा आयिल्ले आसा आणि मनाची तयारी करता आसतना ज्या पद्धतीन तुम्ही ह्या वर्गात म्हणजे प्रशिक्षण वर्गात उपस्थिती दाखयल्यात, म्हणजे तयारी करता आसतना मनान ठरवून येयल्लें आसा की यस आमी हो अभ्यास वर्ग यशस्वी करून दाखयलो आणि त्याची गरज आहे. पण बरें दिसता आयकपाक आमचे जे लिडर जे आसात, खास करून आमचे प्रदेशाचे आपले अध्यक्ष आणि आताचे राज्यसभेचे खासदार, त्यांच्या तोंडातली उतरां जी आसात की मांद्रे मतदारसंघाचे कार्यकर्ते जे आसात ते देव दुर्बल असे तुम्ही कार्यकर्ते आसात. कसल्याचीच अपेक्षा न धरता पक्षाचे काम आणि ते सुद्धा दिल्ली काम इन टाइम तुम्ही करता आणि हो जो विश्वास त्यांच्यानी तुमचेर जो दाखयलेलो आसा हो विश्वास याच्या फुडें बी तुम्ही नक्कीच दाखयतले. मला या वर्गात म्हणजे प्रशिक्षण वर्गाच्या माध्यमातून खूपशा गोष्टी आम्ही शिकपाची गरज म्हणजे शिकयतले आमकां आम्ही शिकून घेवपाची गरज आसा. आणि जे आम्ही हांगा ह्या शिक्षण म्हणजे प्रशिक्षण वर्गांतून जे कितें ज्ञान जे घेतले ते ज्ञानाचो उपयोग फुडले जे म्हयने जे आहात त्या फुडल्या म्हयन्यात आपापल्या परीन प्रमुख कार्यकर्ते नातात प्रत्येक बुथाचे आम्ही करपाची गरज आसा. आताच आमचे मध्ये हांगा आयिल्ले आसात आमचे मोर्जे गावचे सरपंच बाब विलास मोर्जे, माजी सरपंच बाब अमित शेटगावकर, त्याचबरोबर मंदार टोके, त्याचबरोबर आमचे पारशे गावचे सरपंच मधुसूदन होडकर, आदले आमचे सरपंच अजय टोंगुटकर, कदाचित सगळ्यांची नाव घेना, नर्मलचे आसात, मांद्र्याचे आसात, पालयेचे आसात. बरें दिसता सत्तेन म्हणजे आम्ही सत्तेन आसातच, पण मांद्रे मतदारसंघात आमदार नसताना सुद्धा तुम्ही आजपर्यंत बऱ्यापैकी तुमचे सगळे कार्य करीत आसात. चड टाइम घेना. परत एकदा तुमचे सगळ्यांचे या प्रशिक्षण वर्गात मनापासून परत एकदा स्वागतही करता आणि जी संख्या आमकां जाय आसली म्हणजे पक्षात जाय आसली प्रमुख कार्यकर्त्याची एक पक्षाची म्हणजे तुमची कार्यकर्त्याची संख्या जाय तशी तुम्ही उपस्थित रावल्या बद्दल तुमचे अभिनंदन करता. दीनदयाळ उपाध्यायचे आमचे जे अभ्यास वर्ग प्रमुख कार्यकर्त्यांचो अभ्यास वर्ग त्याची सुरुवात आताच सामूहिक प्रयोजित करून जाल्ली आहा आणि ह्या उद्घाटन प्रसंगी खास करून आमच्या मध्ये आसात आमचे राज्यसभेचे खासदार, त्याचबरोबर म्हणजे ट्रेनिंग जो प्रोग्राम आसा त्याच्या खातीर तुमचे मनापासून स्वागत आणि खरोखरच अभिनंदन करीशें दिसता तुमचे सगळ्यांचे की जेन्ना आमी ठरयले म्हणजे पार्टीन ठरयले आमकां सांगले की अभ्यास वर्ग 14 आणि 15 तारीख आमकां घेवपाचो आसा मांद्रे मतदारसंघाचो आणि ह्या मांद्रे मतदारसंघान मंडळ समिती स्टेट डिस्ट्रिक्ट आमचे मोर्चाचे जे जरी डिक्लेअर करूं ना असे मंडळ वेगवेगळ्या मोर्चाचे अध्यक्ष प्रमुख कार्यकर्ते आणि आमचे बूथाचे अध्यक्ष आणि तुमच्या बरोबर खास करून हांगा उपस्थित आहात जेका हांवें सकाळीच म्हटले की आमचो उद्घाटनाचो कार्यक्रम ह्या वर्गशाळेचो साधारण एक 3:30 वाजता हांगा जातलो
आणि त्यांना आम्ही निरोपय दिलो. आज उपस्थिती आसा तसे आमचे निवृत्ती शिरोडकर भावनो. एक बरें दिसता की आज गेली 4 वर्सां या मांद्रे मतदारसंघात आमचा जो भारतीय जनता पार्टी पक्ष जो असा जे कार्यक्रम दितात ते कार्यक्रम तुम्ही सगळे यशस्वी करून दाखयतात. आज सुद्धा या कार्यक्रमाक तुमची जर उपस्थिती जर पळयली जाल्यार आमी अपेक्षा धरल्या 110 जाणांची. पण जेन्ना हांव थंय रजिस्ट्रेशन हॉलांच्यान जेन्ना वयर येतालो तेन्ना ऑलमोस्ट 100 क्रॉस जाल्ले. म्हाका दिसता 110 क्रॉस जावंक शकता. हेणे दाखोवन दिता की भारतीय जनता पक्षाचे म्हणजे पार्टीचे तुमचो सगळ्यांचो विश्वास आसा आणि त्या विश्वासाच्या बळाचेर तुम्ही आजपर्यंत गेली 4 वर्सां हे काम करीत गेल्ले आसा. काम करता आसतना वेगवेगळे आम्ही जसे म्हटले कार्यक्रम जे आमकां पक्ष दिता ते सगळे बरेपैकी घडोवन येता. पण अशीच उरलेले जे कितके म्हयने आसत जे पक्ष काम दितले तुम्ही ह्याच पद्धतीन ह्याच नेटान ह्याच उमेदीन पक्षा खातीर आमी मोठ्या उमेदीन आनी जिद्दीन काम करतले अशी तुमचे म्हणजे तुमच्या वतीन आमचे जे आदरणीय राज्यसभेचे खासदार जे आसात तांकां सांगनशें दिसता. भावनो ह्या कार्यशाळेक म्हणजे आता जी सुरू झाली ती फाल्यां तेंपार सोंपतली. म्हणजे ओव्हरनाईट रातची रावपाची व्यवस्था सगळ्या जाणांच्या हांगा केल्ली आसा आणि ते सगळ्यांनी मानून हांवें एंट्री घेता आसतना पळयले की सगळ्याच्या खानाक आपापले बॅग आशिल्ले. म्हणजे नक्कीच तुम्ही सगळे ठरवून दिल्ले आसात कार्यशाळा जी आसा ही कार्यशाळा आमी योग्य ते प्रकारे म्हणजे जशी पक्षाक जाय त्या पद्धतीन आमी यशस्वी करतले आणि करपाची गरज आसा. कारणां वेगवेगळी आसात. हांवें डिटेलान वचना कारण तुम्ही सगळे सिनियर मोस्ट कार्यकर्ते आहात. बारीक सारीक गोष्टी तुमकां सांगपाची गरज ना. पण एक गोष्ट आमकां पाशास काडपाची गरज आसा. आता जे सत्र सुरू जालें या आयच्या दिसा 4 आमचे वेगवेगळे वक्ते जे आसात 4 वेगवेगळी सत्रां जातात आणि त्याचे उद्घाटन म्हणून आमचे आदरणीय खासदार राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेठ तानवडे हे करतले. त्याच्या उपरांत आमचे दुसरे जे वक्ते जे आसात ते मिस्टर गजानन शेट्टी ताचे दुसरे आसात. तिसरे जे आसात आमची मॅडम शुभदा साळवेकर त्यांच्याने हांवें जिल्हा परिषदेत म्हणजे 2005 निवडून येवन झेडपी मेंबर म्हणून बरोबर कामां केलेली आसा. ही एक आज आमकां ह्या प्रशिक्षण वर्गात एक वक्ते म्हणून आयिल्ली आसा. त्याच बरोबर चौथे जे सत्र आसतले हे चौथे सत्र हे रजनीकांत सामंत हे घेतले. त्याच्यानंतर मदीं च्या पाणी म्हणजे तसे सगळे रातचे जेवणे आसतले एंटरटेनमेंट प्रोग्रामय आसतले. मागीर दिसता आमचे बंटी गान कोटि
वंदे मातरम राष्ट्रगीत आणि गीताले आणि ते धंदे सगळे तुझ्या मागता सगळ्यांनी आनंद सगळ्यांना नमस्कार. आज दीपर प्रज्वलन कर भारत माता की वंदे भारतीय जनता पार्टीचा प्रशिक्षण महाअभियान मंडळ ट्रेनिंग वर्कशॉपा खातीर सो हांव परेश सावंत मंडळ जनरल सेक्रेटरी मांद्रे मतदारसंघाचो तुमचे सगळ्यांचे स्वागत नमस्कार करून आम्ही या मांद्रे मतदारसंघाचे भारतीय जनता पार्टीचे मंडळ अध्यक्ष सेक्रेटरी प्रदीप नायक यांच्यानी व्यासपीठाचेर येवचे. आता हांव मागता बालभवनचे चेअरमॅन भारतीय दिलो येणारे सगळे आणि तो डेव्हलप जातलो. बंगी जम्पिंग म्हणजे आम्ही बरेचदा म्हणतात की पैसे दिवपाचे आणि उडकी मारपाची. म्हणजे ती जम्पिंग उडकी मारपाक म्हाका दिसता तरी 5,000 तरी भरचे पडटा. रिस्क कितें पण बरेच लोक ॲडव्हेंचर टुरिझम पळोवपाक येतात. वयर वयर उडकी मार दिसाक 50